मारियन बाब आयज देनपारां कितें तरी इन्सिडेंट जाला म्हणटा म्हाका फोन मारलेलो आनी तुजी मीस आहा पळय ताका कोणें तरी स्टॉकिंग करतालो म्हणून कितें इन्सिडेंट कितें जालो देनपारां एक 1:30 सुमार म्हाका कॉल केले म्हज्या भावच्या चेडवान की आपण आयज ताका हाफ डेचे आपण कामाच्या घरा वयताले आपणाक तो हिंगा ब्रिज आहा पळय तो आमचो मोड्यान दोन ब्रिज आहा पळय ब्रिज आहा पळय मोड्यांतल्या त्या ब्रिजा सुट्यान तें क्रॉस करून थिंगा सुट्यान ताका फॉलो केलो आनी हिंगा लेगून आमचे सेंट्रल लायब्ररी आहा पळय थिंगा हें जालें आनी ताका खंय तो कितें तेजे हितून इयरबड आसले आनी ताका हें करूंक लागलो खंय आनी ते कितें कितें म्हणूंक लागलो खंय तेणें मागीर इयरबड काडले आनी आपणाक फॉलो करता म्हणून तें जालें आबूज जालें आनी ताका विचारलें कितें जालां काय म्हणून तूं आपणाक कित्याक फॉलो करताय ना म्हणून आनी कितें उलोवंक लागलो खंय हिंदीन तर ताका समजूंक ना आनी मागीर तें म्हणूंक लागलें बिले आपण पुलिशेक कंप्लेन करतले पुलिशेच्या बापायक कंप्लेन कर म्हणूंक लागलो हिंदीन उलोवप हय हिंदीन तेन्ना म्हणटा आपण सारकेंच बिले म्हणूंक लागले आनी आपण हिंगा लोक वयतालो पळय लोक वयतालो तो लेगून तितलो हें करूंक ना मागीर आपणें म्हणूंक लागलो पडा मात्तले म्हणूंक लागलो मारून दाखय म्हणूंक लागलो पळय आनी मागीर तेणें तो व्हिडिओ काडलो तोच धाकटुलो हें काडलो तेणें आनी म्हाका क्लिप काडली आनी म्हाका फोन केलो हें जालें रडोंक लागलें म्हणल्यार राव तेन्नाच हांवें कितें केलें एका पणजे PIक फोन मारलो तेणें विदीन 10 मिनिट्सांनी तेणें ताका पिकअप केलो रावंड अप करून तेणें पिकअप केलो आनी हांव हिंगा सुट्या ओल्ड सुट्या हांव गेलो तेन्नाच ताका हांव पावलां पळय तेन्नाच ते घेवन येयल्यात आनी पळयल्यार हो मातसो हें आसलो मारलेलें आनी मागीर पुलीस स्टेशनाचेर गेलो मागीर ते कडेन आनी तेणें ताका डिटेन केलो आनी ते अरेस्ट करता म्हणून सांगलें आनी तो जावन आहा MPचो हांवें ते कडेन विचारलें तूं ताका वखोता हें करता ना मागीर हात जोडून हें म्हणटा आपणाची गलती जाली डे लायट तर हें जाता असलें स्टॅपिंग जाता आनी लोकांक तर चेडवांक तर हें करता तूं नाल्यार आनी कितें करपाचें डे लायट पूण हांव ह्यो सॅल्यूट करता आनी हें करता जो पणजेचो PI आहा आमचो प्रॉम्प्ट एक्शन विदीन 10 मिनिट्स आनी हेच तर आमचे तो सगळे तर एक्शन घे तूं आयज ही आमची क्रायम रेट आहा न्हू ती काबार जातली कांय भिरांत पडटली आनी हें जावंक जाय हांव सगळ्या पुलीस स्टेशनाक हें करता इतली कोणाची कॉलां येयली ह्यो हें करता म्हणून लायटली घेवची न्हू प्लीज ताका ह्यो कितेंय तरी शिक्षा दिवची आनी हें करचें हें आनी एक पाटी म्हणटा थँक्स म्हणटा आमच्या पणजेच्या PIक आनी तो स्टाफ आहा पळय तेणी इतलें क्वीक एक्शन घेतलें